Like, subscribe, and get notified. With so many skeletons falling out of the cupboard in the mega cash for government job scam, is the scam firmly attaching itself to the BJP? Are multiple arrests made of the queen pins and accomplices at various police stations to keep them quiet? Has the BJP been successful in distancing itself from the multi-crore job scam? ज्या पद्धतीचे इन्व्हेस्टिगेशन आज जावपाक लागला पण एक मनीस सुद्धा सुटचो ना, तो खंयचेय पार्टीचो आसूनी, तो कोणाचोय आसूनी, हांव कोणाकूच सोडचो ना. म्हणून हांवें सांगलां म्हाका डायरेक्ट जे सांगपाक येतात पळय हें केलें हांव ताका सांगता पयलीं कंप्लेन फायल कर आनी मागीर म्हाजे कडेन त्या शिवाय म्हाका सांगपाक सुद्दां येवं नाका. जे काल म्हाज्या रवींद्र भवनांत थंय मेळपाक गेले ताका सांगलें कोणूय आसूनी, इररिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इररिस्पेक्ट कोणायचो कोण एक मनीस सुद्धा सुटचो ना. आनी त्या खातीर अननेसेसरी हे जे थोडे बेश्टेच म्हणजे आमच्या पार्टी लिडरांची जी नांवां घेवपाक लागले ते बेश्टे आसात. त्या खातीर आमी लास्ट एंड पर्यंत वतले. एक सुद्दां म्हणजे आतां पर्यंत 18 जण अरेस्ट जाल्या, त्या सगळ्या जाणांचे म्हणजे स्टेटमेंट्स हे सगळे खंयच्याच इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान सुटचे ना. जे कोणाचे हांव अजूनय परत अपील करता म्हणजे ही लागलेली कीड आसा, कीड. पूण आतां ज्या पद्दतीन तुमी म्हणटा पण तेंचे लिंक्स सरळ सीएमाक ती कोण अक्यूज जाली ती सीएमाक मेळपाक गेली म्हणजे इतले लोकांक भंय ना डायरेक्ट सीएमा पर्यंत पावता. म्हाका दिसता की तुम्ही म्हणटा की गोंयचो सीएम जो खूप एक्सेसिबल आसा, सहज तो पीपल फ्रेंडली आसा, लोकांक सहजपणान मेळटा. मेळूं ना जाल्यार तुमीच पांय म्हणटाले की मेळत ना मरे तो तेजी अपॉइंटमेंट घेवची पडटा. सो म्हाका दिसता की कोण कोणा वांगडा आतां सुद्दां म्हज्या वांगडा जर कोण हांगा उबो रावलो आनी ताणें जर फोटो काडलो आनी फाल्यां जर तेजी गजाल कितें तरी मेळ्ळी जाल्यार तुमी म्हणटा तो सावयकराचो म्हणून तशें जायना. ही सगळी प्रकरणां 2019 उपरांतूच कित्याक जाली, पयलीं कितें जावना अशें दिसता तुमकां? नाही, म्हाका दिसता की मोडस ऑपरेंडी केन्ना कशी केन्ना खंय तयार जाय तेजे बद्दलचे आमी डेट सांगपाक शकना. पूण जेन्ना ही गजाल जाता तेन्ना ती कारवाय करप हें म्हत्वाचें आसा. पूण आतां इतल्या जाणांक ताका अरेस्ट केल्या ते खंयच्याच मिनिस्टरा कडेन तेंचो लिंक ना. तें हांव कशें सांगतलो? रिपोर्ट आयला तुका कळटलें मरे पोलिसांचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू. You said 18 have been arrested so far. Yeah, right. How many are your party members in that? Where? In this 18? Nobody. पराल लायकर हांवें सांगलें तर रे मी पहिली आशिल्ले का म्हणतात पयलीं जे कोण आशिल्ले आनी जर लक्षांत आयिल्ले आसात ते आमचे कोण ना आनी जर असले आसत मेळ्ळे आसत जाल्यार तुमी दियात तांकां काडून उडयता. How can we dealing from them now? After arrest? Then I'll tell you one thing. You have to dealing with them. Once somebody is one second, let me answer. If you are so enthusiastic to listen to me, then you have to have patience. की आमचो जर कोणी एखाद्या सोशल क्लबाचो आसत, खंयच्याय कमिटीचो मेंबर आसत जाल्यार आमी कितें करतात, ताणें केल्ली वायट गजाल जर आसत जाल्यार तातूंतल्यान तुमी डिलिंग करता काय तसोच दवरतात सांबाळून ताका काडून उडयतात मरे. आनी ही तर पॉलिटिकल पार्टी आसा आनी डेफिनेटली जर कोणी अशी गजाल करता आसत जाल्यार तेजे कडल्यान ताका हांगासरल्यान डिसोसिएट करतले आनी करपाची जबाबदारी पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टीची आसा. Is the BJP able to distance itself from the job scam with more and more cases getting attached to the party? Yesterday, when Advocate Savaikar has addressed the press, he has said very clearly that even if somebody was a party member at some point of time, you cannot hold the party responsible for it. Some member at some point of time, that person is not a member today, as he has also spoken. So it's wrong of you to say that the party is involved or whatever. That's not the case. You have to appreciate that the first FIR in this case was registered at the instance of the Honorable Chief Minister, and the Chief Minister is very clear that investigation has to go to the root of it. So there's no doubt. And once that FIR was registered at the behest of the Honorable Chief Minister, subsequently people have come forward. Those who have been cheated have come forward. They have got confidence in the government and the police that they are taking action, and therefore more FIRs have been registered and arrests have been made and properties have been attached, and you see the government and the police is taking action. The police is wanting to go to the root of it and acting in that direction. So it's not correct to say that the party and all that. Please understand, the government is serious in this. The Chief Minister has said nobody will be spared who is guilty or who is involved in this and all that. आता तो उजो पेटला पळय तेंचं आता फक्त काम हा सिंगल ऑब्जेक्टिव्ह फायर फायटिंग करून उजो एक्सटिंग्विश करपाचो. दॅट इज द ओनली ऑब्जेक्टिव्ह. तेका लागून आता स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लेम सुद्दां आमी बारीक पळयत जाल्यार चेंज जावपाक लागला, अपील्स येवपाक लागला. अशें जर आनीक कोणा वांगडा घडला जाल्यार येया आनी कंप्लेन करा. सो दॅट इन्व्हेस्टिगेशन्स विल बी लिमिटेड टू ओनली कंप्लेन्स वीच हॅव बीन फायल्ड. ज्यांचे कडल्यान पयशे घेतले आनी तांकां जॉब लागूंक ना जाल्यार तेंची रिकवरी करून दितले आनी द मॅटर एंड्स दे. बट दीस इज नॉट द ट्रू सोल्युशन टू दॅट प्रॉब्लम. आनी तेजें एक्चुअली ट्रू सोल्युशन आतां BJPकूय नाका, कित्याक
त्यांच्या दारापर्यंत पावोंक लागलेले आहा ते. हेच बीजेपी जेन्ना काँग्रेस आसलेली तेन्ना अशेच एलिगेशन्स जाताले की जॉबांचे सेटिंग जालां, एक्सचेंज जाता, आपल्या वोटर्सांक जॉब दिता, पयशे घेवन जॉब्स वयता. दीस एलिगेशन्स वेदे वेन काँग्रेस गव्हर्मेंट वॉज देन बीजेपी वॉज इन ऑपोजिशन. आयज टायट चेंज जाला, बट ओनली सिमिलरिटी इज दॅट तेन्ना काँग्रेसीन जे मिनिस्टर्स आसलेले पळय ते आतां मिनिस्टर हांगाय आसा. सो बाय एंड लार्ज फक्त लेबल चेंज जाला बुका वयले, भितरलो सिलेबस सेम उरलेलो आहा, कित्याक शिकोवपी आनी शिकपी तेच आहा. But my thought is we shouldn't blame anyone. Because there is no point in blaming someone, because आम्ही जर त्यांचे जर न्यूज पळयले तर तेजेर क्लियर कट दिसती पडटा की ह्या लोकांनी बऱ्यो बऱ्यो गाडयो घेतल्यो, फ्लॅट्स घेतले, ते दिपाशीचे फोटो तर हांवेंच दाखयलेले इतकी भांगरा बिंगरा घालून. सो हेंच्यांनी पयशे स्वताच चेनी करपाक घेतले काय, आनी जी बेधडक ही कोणाची जी फोनाचेर नांवां घेता हेज्या वयल्यान तर क्लियर कट कळटा की हेंकां कोणाचो भंयच ना. भंय ना इन सेन्स एक बायल मनीस आसा न्ही, कारण आमी पयला आमच्याच कायद्या वेवस्थान बायलां खातीर खुबशे कायदे केलेले आहा. आयज हांव मुद्दम हें उलयतलो ह्या कायद्याचो गैरफायदो असली बायलां घेता. Watch on Herald TV.